Hi friends, welcome back to my channel Goan Ronita. हांव वचपाक आहा ब्लू मून आनी हांव तुमकां दाखयता कितें कितें हांवें ऑर्डर कोत्तिली पळय ती आनी तेच्या उपरांत हांव तुमकां आनी हिंचर गेल्ली पळय तेंय दाखयता. आमी एक नेपाल रेस्टॉरंट गेल्ली आरपोरा, थिंगा आमी कितें कितें ऑर्डर केलां तें तुमकां दाखयता आनी कितें खाल्लां पळय तें. म्हाका तुमकां दाखोवंक बरें दिसता आमचे गोवन कल्चर, प्लेसीस आनी सगळे भाशेचे डिशीज. फुडें फुडें पळय हांव कितें कितें व्लॉग कोत्तिली पळय ती. तुमचो सपोर्ट आहा जाल्यार हांव फुडें फुडें आनी दाखोवंक बरें बरें ट्राय कोत्तिली. चल पळोवया आतां फुडें कितें आमी व्लॉग केला पळय तो. ऑर्डर केल्या पळय कितले आहा भाजी, मागीर ग्रीन पीस, कर्ड, सोलकडी, गुलाब जामून, नान, पापड आनी हे पळय चिकन हंडी आनी गार्लीक नान, बटर गार्लीक. ब्लू मुनान येयल्यान आमी. हो आनी एक दीस आमी रिवर टच बार रेस्टॉरंटान गेल्ली. धाकटुलें रेस्टॉरंट बट रुचीक जेवण. तुमकां रातचें दाखयता आनी दिसाचें दाखयता. आमी बूक केल्लें दिसाचें तें रिवर टच रेस्टॉरंट थिंगा जेवपाक. हें बार रिवर सायड आनी दिसाचें येत जाल्यार तुमकां रिवर व्यू मेवता. बूक करूं येता हिंगा येवन. फोन मारल्यार तुमकां हिंगा सामकें रिवराशीन बसोंक मेवता. बाराचें नांव रिवर टच रिवरा. ह्यो लेपो फ्राय आनी हें चिकन फ्राय. यो येल्ल्यो फ्राय काय बऱ्यो पळय कुरकुरीत. हांव तुमकां मागीर सांगता. मॅक्रल रेचाद. रिवर टच रेस्टॉरंटान बसल्यान ते रिवर ऑपोजीट तुमकां दाखयलो हांवें. आनी आमचो कजन आहा आमच्या वेळ, तेका आतां विचारया. तो आतां गरयतलो नुस्तें आनी भाजूंक सोमतें दितलो. पळोवया तेका कितें म्हणटा पळय तो. राव्यो आतां गरयताय मरे. रॉड हाडूंक नाय सोमतें दिवया मरे भाजूंक. काय वेळ सोमतें ताजें नुस्तें मेजार बसून खावंक मेवपाचें. आनी ती थाली आनी ऑर्डर करूंक नाका आसली. पळय व्यू पळय काय बरो. केन्ना या थिंगा थाली खावपाक. थाली आमी ऑर्डर केल्या वांयगे, तिसऱ्यो, चोणाक, सोलकडी आनी इसवणाची कडी आनी हे मसाला चिकन फ्राय. आतां आमी चालू करतात आमचे जेवपाक. आमी सगळ्यांनी डिसायड केलें आमी रेस्टॉरंटान जेवपाक या. रेस्टॉरंटाचें नांव नेपाल्स किचन, आरपोरा जंक्शनाशीनूच आहा. सेंट जोसेफ चॅपल ना थिचरूच. आनी एटमॉस्फियर बरें आहलें आनी बरें बसपाक बरें आहलें. आनी पळयात आतां आमी कितें ऑर्डर केल्लें पळय तें. जेवण बरें आसलें.
हें जावन आसा चिकन चटपटे आनी आमी केल्ले चिकन चिली ऑर्डर. हे चिकन मोमोज पळोवपाक बरें दिसतात पळय. यम्मी यम्मी. हें जावन आसा पोक सेकावो. हें जावन आसा पॅन ग्रिल चिकन विथ ब्रावन सॉस. पळोवंक बरें दिसता. आतां टेस्ट करून पळोवया केहें लागता पळय तें.